भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचनो मोरये मायेच्या जल्माची तयारेर आमी आसता आसतना हे 9 दिसा आमी नव्यानान भाग्यते आसा. मोरी आमची माय आमचो आदार ती जावन आसा. तुमकां कळीत आसा विंगड विंगड सुवार्ते ती दिश्टीक पडोवन आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक दुखेस्त असल्या भाव भयणांक पिडेन असल्या भाव भयणांक कश्टान असल्या भाव भयणांक आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक तिणें दिले. मात्र न्ही तांच्या खातीर ती विनवणी करून वर्ती अजापा त्या त्या गांवांत त्या सुवातेर तिणें कन्न दवरली. म्हाका उडास आसा सुमार वर्सां पयले हांव इस्रायल काम करता आसतना एका पंगडान ग्रूप आयिल्लो इस्रायल विजीट करूंक होली लँड भोंवूंक. तांतूं एक भयण भायर पडली म्हळ्यार चुकोवन गेली ग्रुपांत हांव. आनी ती म्हातारी सुमार 69 70 71 इयर्स आनी ती एक हळ्ळेंशी आसली. तिका व्हडले कांय बायबल येनातलें बारी एक टेंशनां सांपडली. ह्या ग्रुपांतली सगळीं घुस्पडोंक लागली आनी ग्रुपांनी ताका फोन करचे हाका फोन करचे सगळे कितें कितें करता आसतना तांतूं एकलो व्यक्ती म्हणा लागलो की आमी ह्या सुवाते जेरुसलेम प्रत्येक तरां जाफा गेटी लागीं ती आसली सगळीं थंय आमी सगळीं सांगाता मेळया बरें तेर्स करया बरें तेर्स करया कित्याक मोरी आमची माय आमचे सांगाता आसा. आमी भाग्यवन सुवाते भोंवंक आयलात. आमच्या त्या भयणीक तस जेजू तीच मोरी माय परतून हाड तिका आमच्या हातान दिताली. म्हज्या मोगाचेर तिणी घुस्पडो ना. ती कांगाल जो थोडो वेळ शांत रावली. ती शांत रावली आनी सगळो तेर्स तिणी भक्तीपणान केलो. माये आमचे भितर एकली सांडून गेला इवन सुकोवन गेला. मागीर आमी अस्कत आमी कांगाल जाल्या ती उतर प्रायची आमच्या लागीं जायना. ह्या सुवातेर ह्या भाग्यवन जाग्यार थंयच तिका हाडपा वयचें. सगळो तेर्स मुग्दोवच्या पयले 4थ्या खणांतच तिका कोणी एकलो घेवन येवन त्या ग्रुपांत हाडून सोडी लागलो. त्या व्यक्ती कळीत ना ही काय कळीत ना कोणा कळीत ना. तो ग्रूप म्हणटालो की
आमच्या मागल्या पॅटिशनर तेन्ना म्हाका वळख आसली आनी म्हणालो तो ग्रूप मोरये मायेन कोणाकी धाडन तिका आदार दिलो आनी मोरये मायेस एक रूप दुसरेच घेवन येवन तिका हाण त्या सुवातेर तिणें पावयलें. वय म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत विंगड विंगड ती असर्या हर एक दिसा घडला. आमकां बॉम्बे माहीम आसा कितलोय लोक हर एक बुधवारा हरी हरिनी येता हरी हरिनी. आतां ह्या दिसांनी माउंट मेरी म्हज्या मोगाचेर हरी हरिनी जातीचो कातीचो नासतना हर एक लोक त्या सुवातेर एकवडटा आनी मोरये मायक नमान करतात आनी तिचो आदार मागून घेता. कित्याक आमी अस्कत आमच्या लागीं जायना त्या खातीर परतून म्हणटा की आपुरबायन आमकां म्हणटा की लादिनान फांत्या फाराचे नेकेत्रा पिडेस्तच्या भलायके दुखेस्तच्या बुजवणे बडवेच्या राणये क्रिस्तवाच्या आदारा आमची आदार ती जावन आसा. त्या खातीर आमी ह्या सकाळीच्या वेळा तिका नमान करया तिका प्रणाम करया. हो 9 दीस मोरये लागीं मागया माये म्हाका भाग्यवानपणान जियेचे माये म्हजी जायती अस्कत काय आसा माये म्हजे भितर जायते वेळ कठीण राग येता माये तूं आवय जावन आसाय कशें जुजे सांगाता आसलें हितूं तुज्या पुता जेजू सांगाता कशें एकूटाम जावन तुमी हर एक घडी तुमच्या समजवणी आसली. तशेंच आज आमच्या कुटुंबाची आवय जावन राव आमच्या कुटुंबात समजवणी ना जावं म्हजे द्वारे सूख जाता जावं म्हज्या घोवा द्वारे म्हज्या भुरग्या द्वारे आमच्या कुटुंबात कितेंय अस्कत काय रास करते आसा देव सराक तुज्या पांय तर तुवें मस्ती लाय. आज माये म्हज्या कुटुंबात तुवें दिश्टी पडोवंक जाय. 9 दिसा भक्तीपणान हे कोंत असो तेच आमच्या घरान करया. कित्याक कोण कितें म्हणून ती आमकां इम्पॉर्टंट न्ही. देवाच्या एका दुतान सर्गितान देवन येवन देवाचो दूत म्हणालो की नमान मोरये नमान नमान. कितें व्हडले भाग सगळ्या स्त्रियां भितर तूं सदैव जावन आसाय तूं सदैव. आज आमी मागूंक जाय त्या माये लागीं पवित्रपण अनुभव करून घेवच्या खातीर भाग्यवानपण जिवीत अनुभव करून घेवच्या खातीर म्हज्या मोगाचें ल्हान जावन आमकां 5:30 उठोवंक आसलें आनी तेर्स करूंकच आसलो. 18 वर्सां प्रायचेर हांव कॅरिस्मेटिकांत जॉयन जालो. त्या दीस सावन आज पर्यंत हे कोंत हांवें केदींच सोडूंक ना केदींच सोडूंक ना. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें कितल्याय फावटी हांवें जेजूच्या मोगा लागीं हांव वचचें जाल्यार म्हजी मोगाळ माय मोरये माय म्हज्या आदाराक आसता. जितले डीप त्या पवित्र सक्रामेंतार आज बसचें जाल्यार ती म्हजी मोरये माय हर एक घडी म्हज्या खातीर मागून आसा. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर आयज थावन 9 दीस भक्तीपणान म्हणल्यार बरी प्राचितान म्हणल्यार बरी प्रतिदंडोळणी म्हणल्यार बरी ल्हानशे उपासाद्वारे जावं फुरो हे बऱ्या कुमसारा द्वारे त्या सुवातेर तुमी 9 वेता जावं फुरो तर ह्याच जाग्या दिसांनी कुमसारा बसता. मागा माये हे बरो कुमसार जावं म्हाका आदार दी. माये म्हजे भितर म्हज्या भावाच्या भयणीचेर राग आसा. कुटुंबाचे फेस्त 8 तारखेर आमी आचरण करता. सप्टेंबरच्या 8 तारीख एक कुटुंब तूं कुटुंबाची आवय आमची कुटुंबां विंगड जाल्यात आमची कुटुंबां आज सोलवाल्यात आमचे कुटुंब अस्कत काय देवून आयला. आज आमच्या कुटुंबांत मम्मी डॅडीच्या आस्ती खातीर झगडन आमी विंगड जाल्या. एक पानार जेवचे पान पिंजला आमी. माये तुका सगळे कळीत आसा जावं फुरो गेले ते 9 जेवचे फेस्त तुमचे दुकानचे गेले जावं फुरो ह्या 9 दिसा आमी तयारी करया. पवित्र आत्मो तुमकां उगडापण हाडटलो. पवित्र आत्मो तुमकां कळीत करतलो. पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हे 9 दीस आमी तयारेर आसता आसतना कुटुंबाच्या फेस्ताच्या तयारेर आसता आसतना आमी सगळीं कुटुंबां एक परिवर्तन जाल्ली जावंक जाय. कुटुंबांतलो तंड मनोभेद हिराराय बेजराय अस्कत काय हे सगळें आमचें तो सोडून वचूंक जाय. ते आज पयल्या दिसा पयलो दीस समेच्या ते समर्पित करून मोरये मायेचो आदार मागून बऱ्या कुमसर 9 दीस आमी नियाळ करून
बऱ्याकूम सराक आमी तयारी करया मागीर म्हज्या काळजांत कितें भरला कितें उरला कितें दुखली गडीत आसात हे सगळे हांव तुज्या पुता जेजूच्या आतां समर्पीत कर एक नवें जिवीत आराम करूंक हांव आशेतां. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 7 आमकां उतार म्हणटा एकडे वाचया आमी. आनी बेगीनच वचून आ. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आ. आनी आतां तो तुमच्या की फुडें गलिलेयाक वेता आ. आनी थंय तुमी ताका देखतल्यात म्हणून आ. ताच्या शिसांक सांगा. आ होच हांवें तुमकां दिवच्यो असलेलो संदेश. आ मुखार इतले आयकोन त्यो स्त्रियो अर्धे बियान आनी अर्धे संतोषान म्हणले बरी आ. समाधी थावन शिसांक खबर दिवंक आ. दावादावी गेल्यो. आ मुखार आ तेदवा एकाच सणी जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो एकचपणी जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां आनी म्हणालो म्हणालो. समाधान तुमकां अर्धे बियान अर्धे संतोषान ती आसली. जेजू एकच पटी तांकां मुखार मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो की समाधान तुमकां. कितें म्हणा लागलो की समाधान तुमकां. मुखार वचचें आमी. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आ. आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. म्हज्या मगाचे न्हू जेजू म्हणटा समाधान तुमकां. आज विशेष तिर म्हणल्यार बरी पयल्यान पयलें म्हणल्यार बरी आमचे कडेन सगळें आसा समाधान ना. सगळें आमचेलें आसा. आज कुटुंबांत समाधान ना. पळया कुटुंब सकाळी एक पावटी एका सांगात आसता सांजेर विंगडत आसता. जावं फुरो 5 वर्सां पयलें तुमी कुटुंबांत सांगात मेळ्ळो मोती सेपणेचें फेस्त नवे जोवचें फेस्त ह्या 8 तारखेक भोव आपुरबायेन करताले. जावं फुरो तेन्ना तुमची मम्मी आसली. आतां मम्मी ना डॅडी ना. आतां मोदे कितें आयला आस्त येयला बोदीक येयला डिव्हिजन येयला. आज सांगाता एका खोल्यार आमकां जेवंक जाता आगी ना. आज केस आसा कोर्टांत तोंडा आसा विंगड. म्हज्या मगाचे न्हू आज आमचे भितरली समाधानच देवसरान आज सोडून व्हेला आनी ताचें असमाधान ताचो मनोभेद ताचो थंड ताची इराराय आज मुखामळा तोंडा काळी एकत्र फिरगेची दारांतल्या भितर वेता. जावं फुडें त्याच जेजूची कूड आमच्या जिबेर आमी घेता. त्याच मोरये लेगी मागता. त्याच कोंताचो तेस आमी करता. एका आवयच्या गर्भांतून आमी भायर येयल्या. ल्हान आसतना नाचल्या हसल्या खेळल्या सगळें केल्या. जावं फुरो काजारांत आमी सांगाता गेल्या. फेस्ता पळय आमी सांगाता मेळ्ळ्या. सगळीं कुटुंबां एकच घरा भितर जमल्या आमी. पिकनीक आमी सगळीं कुटुंबां समेत सांगाता गेल्या. आज मालगडी ना आमची कुटुंबां डिवायड. आमची कुटुंबां विंगड. मालगडी ह्या संवसारांत जायतीं वर्सां आसलीं. तांणी कशेंय म्हणी तें कुटुंब बांदून हाडलें. पुता त्यो विंगड जावं नसो. पुतान कितें सांगलें भितर जिरोवन दवरलें. धुवेन कितें सांगलें सगळें जिरोवन दवरलें. नात्रांनी कितें सांगलें सगळें जिरोवन दवरून सगळें तिणें परतून एक कन्न एक कुटुंब ती करून गेली. आज ती ना. आमी खंय आसा 4 जाणां 4 सुवातेर 4 जाणांच्या मुखामळा 4 जाग्यार पळयते आसा. म्हज्या मगाचे ह्या पयल्या दिसाच्या नोवेला एक घडी आमी पाटी या आनी चिंत्या कित्याक आमच्या मलगड्यांनी सांगलें. कित्याक म्हळ्यार शेजाऱ्याचे आंगण सर्गीक वयची एक वाट म्हणून. कित्याक म्हणलें आज शेजाऱ्याचीच न्ही जावं फुरो तुज्या भावाच्या तुज्या भयणीच्या घरच्या आंगण हे सर्गीक वयची वाट जावं आसा. आमी तोच मनोभेद धरून आज आमी विंगड जाते आसा. मालगड्यांनी तांचे मागणे तांचे भक्तीपण तांचे कोंताचे तेर्स आज तुमकां भुरग्यांक नात्रांक सांगात हाडयले. हांवें सुमार वर्सां पयलें कुटुंब पळयलें. 6 जाणां भुरगीं ह्या भयणीक 6 जाणां भुरगीं जेन्ना ही मरता आसतना सांगात आसली. तांची नात्रां पुरो सांगात आसली. तिणें मरता आसतना एक उतार उरलेलें तें म्हाका कळीत आसलें. ते उतार म्हणा लागले ती मरच्या वेळा तुम्ही सांगाता रावा. तुम्ही सांगाता रावा. तुम्ही सांगाता रावा. तुम्ही सांगाता रावा. सुमार वर्सान ते कुटुंब पळोवले एक फावटी. त्या दाळा पर्यंत ते कुटुंब सांगातात आसले. कित्याक म्हणल्यार तांकां आसल्यो ओन्ली 5 सण जागो 5च सण जागो. त्या खातीर
त्या जाग्यार कोणी जुश्या बरीत ना, कित्याक एकली धू आसली ती पयशान जायती अस्कत आसली, सगळ्यांनी ती मोर्चा पयलेच उरल्यानी सगळे त्या भयणीक बरोवन दिल्ले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितान आज कितें अडखळ्यो येयला तसो जेजू पयस करूं दी. मोरी आमची माय आमच्या सांगाता रावन पयल्या दिसाच्या ह्या तेर्साच्या मागण्यान आमी मागया एकवटपण हाडची आवय आमच्या सांगाता रावून दी. एकवटपणाच्या माये आमकां एकवटपण हाडन दी. जावं फुरो आमच्या कुटुंबांत, जावं फुरो आमच्या कामांतय, जावं फुरो आमच्या शेजारांतय, जावं फुरो आमी खंय वावर करता त्या सुवातेर आमकां एकवट हाडन दी म्हणून त्या मायालेक मागया. आनी सांगाता मेळून सगळे म्हणया नमान बरये, नमान बरये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदे आनी सदैव फळ तुजे क्रिस्तो जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रत्येक तरान अंगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. राहुल बरेटो म्हणलो भाव दुबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, गेल्या म्हयन्यांत म्हाका एक दीस पाटीच्या कानांत कठीण दूख सुरू जाल्ली आनी म्हाका म्हजे 2 पांयांचें सेन्सेशन गेल्लें. म्हाका उबें रावंक सयत जायनातलें. म्हाका म्हज्या घरच्यांनी आस्पत्रेक व्हरून एमर्जन्सी वॉर्डाक घाल्लें. थंय वेताना डॉक्टरान चॅकअप करून सांगलें की हांव पॅरलायज जाला म्हण. हांव मस्त भियेल्लो. तेन्ना म्हाका नॉर्मल हॉस्पिटल रुमान शिफ्ट केल्लें. हर एक दीस म्हजें ट्रिटमेंट चालू आसतना हांव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी मम्मी डिवायन मर्सी पंगडाचें सदांच 3 ते 4 वरांचें लायव्ह सक्रामेंताचें आराधन आमी आयकोन आसल्यां आनी आमी व्हडा भावार्थान आनी बरवशान तांतू रडोवन म्हणल्या बरी मागोन आसल्यां. आनी ताच्या उपरांत म्हजे 4 MRI टेस्ट केल्ले आनी रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयले. डॉक्टरान हे रिपोर्ट पळोवन शॉक जालो आनी इतले व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रमिला डिसोजा म्हणली भयण आयर्लंड तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 2 म्हयन्यांतावन म्हज्या फॅमिलीच्या विजाक हांव राखोन आसली. हांव मस्त कंतीन आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 18 आविस्वर 2. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी एका दिसा म्हाका विजा फावो जाली. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. सगळे आमी सांगाता मेळोन लोक चॅप्टर 1 वर्स 46 सगळे सांगात उसारया आनी म्हणया, तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोगांतय संतोषान उरता. कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हण पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळट. संततेतून संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयल्या. आपल्या काळजान वडपान चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुसवटयल्या. पदवेतरांक उंच आसतना ताणें सकला घाल्या आनी किरकोळ्यांक उंच बारल्या. ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रिती हातींनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवण्यांक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरांक तो आदार दिवंक पावलो. उगडास ताणें दवर दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततीक सदांकाळ. ह्या वेळार एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया. एक घडी जाता जाल्यार आमी दोळे आमचे धांपया. मोगाळी आमच्या माये, आमचे खातीर मागची विनवणेची आवय तूं जावन आसाय. आज तुज्या नम्रतेन आमी मागता, माग माये आमच्या खातीर. आज आमच्या मदें जायती पिडेस्त आसात, कश्टान आसात, दुखेस्त आसात. आज इराराक सांपडल्यात, तांचे दाय दखय. कितल्योय आवय बापायच्या दोळ्यांतल्यान दुखां गळते आसतात आपल्या भुरग्यां खातीर. कितली भुरगीं वाट चुकोवन गेलात, कितली भुरगीं देदोस्पर्श जालां. पातकां सांकळ्यांत ती सांपडलात, वायटाक ती बली जालात.
माये तू आमच्या कुटुंबाची आवय नाही गी आमचे सगळे समस्ये तुका कळीत आसा माये माये आज मागता तुझ आमची आवय जाऊन रावून ह्या समस्येतून आमकां परिहार कर तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता लागीं विनवणी कर माये माये आज मागता आयसीयूत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणीर असल्या लास्ट स्टेजर असल्या कष्ट जाल्या तुझ्या भुरग्यांचेर दया दाखय माग माये तांच्या खातीर आज कोणाचो किमो आसा आज कोणाचे डायलिसीस आसा आज कोणाचे पांय कुस्ते आसा हर एक सुवातेतून दिश्टीक पडून तुझ्या भुरग्यांची जिवितां वर्ती असर या करून दाखयले तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचे गुण जावचे सकत तुझ्या भुरग्यांनी आज अनुभव करून घेतला हर एक घडी तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तान परगटणी करणं आज सुमेची सकत लोकां ते विसरून आसा माये आम्हा सर्वां खातीर मागता आसतना आज लंडनान चलची पहिल्या दिसाच्या रितीर येत आज वर्ती दैवी सकत त्या सुवातेर देवन येवं दी जायते तरणाटे भुरगीं आनी वडिलां मेळून सगळे आमी तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता आराधन करता आसतना सर्गीची दैवीक सकत त्या सुवातेर वळोवन येवं दी म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता परतून हे पुढे सांगाता म्हणून म्हणया आमी नमान बरये गरप्यान भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तुझ देव आनी सदैव फळ तुझे क्रिस्तो जेसू भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार प्रत्येक तरान आज लंडनान पहिल्या दिसाचे आमचे रिट्रीट जावन आसा तुम्ही जण एकले मरियमाच्या आदाराद्वारे मागा कित्याक म्हणल्यार तुमच्या हर एक मागण्याद्वारे जायते तरणाटे भुरगीं वडिलां कुटुंबादार सगळी आमी जण एकली रिट्रीट दिताली इवथ्यांस जणकले ह्या सगळे आमी मरियमाच्या आदारान बळवून जावचे खातीर पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्तीन आमी बरचे खातीर सगळे आमचे हात जोडया गायन सांगाता मेळून ह्या वेळार भाग घेवया सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आय तू मागणी आमची इश्ट करता कुर्तीची माय तू आम्हा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आय तू मागणी आमची इश्ट करता कुर्तीची नमो मरिये मोगाळ आमचे शिकाये मान तुका भोगराक तुका दर्शन गायता तुका. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो आयच्यो कळवण्यो अश्यो आसात. मोंती सायबिणीच्या फेस्ताक आत्मीक तयारी जावन लंडनांत त्रिधूम म्हणजे 3 दिसांची विशेष रितीर मांडून हाडता SKA लंडन. ऑगस्टच्या 30 तारखेर म्हणजे आयच्या दिसा सांजेच्या 5 वरार ही रितीर सुरू जातली. ऑगस्टच्या 30, 31 आणि सप्टेंबराच्या 1 तारखेर ही रितीर मांडून हाडल्या. आज फाल्यां आनी परवांच्या दिसा ही रितीर आसा आनी 3 दिसांनी 3 सुवातेर ब्रदर प्रकाश आसतलो.
आयचे दिसा संजेच्या 5 वरां थावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सेल्म्स चर्च द ग्रीन साउथ हॉल हांगासर रेतीरेची मांडावळ आसतली. फाल्यां म्हणजे शेनवाराचो दीस ऑगस्टची 31 तारीख द रोमन कॅथलीक चर्च ऑफ आवर लेडी ऑफ द विजिटेशन ग्रीनफोर्ड ह्या सुवातेर 2.5 वरां थावन 5.5 वरां पर्यंत रेतीरेची मांडावळ केल्या. तशेंच परवां 3ऱ्या दिसा म्हणजे सप्टेंबराच्या 1 तारखेर आयताराच्या दिसा चर्च ऑफ सेंट सेबॅस्टियन अँड सेंट पॅंक्रास किंग्सबेरी ह्या सुवातेर 2:3.5 वरां थावन सांजेर 7:30 वरां पर्यंत रेतीरेची मांडावळ आसतली. देवाचें उतर, पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन, पवित्र मिसाचें बलिदान, पिडेवंतां खातीर, भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर आनी जन एकल्याच्या विविध गरजां खातीर विशेष मागणें आसतलें. येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक सोम्याच्या कृपेची दैवीक सकत आमी सगळीं अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. या भावाचे नाव आलेक्स अल्मेडा आणि त्यांच्या बायलेचे नाव रोसारिया अल्मेडा. ती भांडूप थंयसर रावतात. या भावाच्या बायलेक कॅन्सर आशिल्लें. तशेंच भावाच्या हार्टान समस्या आशिल्ले, पूण सर्जरी करूंक ते जायते भियोन आशिल्ले. आपल्या बायलेक घेवन हर्रिका ब्रेस्तारा ती बँड्रा मागण्याक येतली आनी थंयसर तांकां संदेश मेळ्ळो की कितेंच कंत करिनाका, तूं ऑपरेशन कर. ह्या भावान आपली ओपन हार्ट सर्जरी करेली, धैर्यान करेली आनी ताच्या उपरांत भावाक खंयसर भायर वचूंक जायनातलें. पूण आज पयले फावटी भायर हांगासर ताबो रेतीर करूंक हो भाव आयला. कितेंच कश्ट ना, संपूर्ण बऱ्या भलायकेन तो आसा. तशेंच तांची बायल कॅन्सरांतून संपूर्ण गूण जाल्या आनी त्या पासून तो धन्य देवाक काळजांतून अर्घा दिता. प्रेज द लॉर्ड. डायना म्हणली बहीण कुवेट तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, 9 म्हयन्या आदीं म्हजें काम चुकल्लें आनी नवें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9. हांव सदांच व्हडा बावडटान उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा बावडटान मागो नाशिल्ली. आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेक इंटर्नशीप मेळोवंक मस्त कश्ट येतले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावडटान उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हर एक दिसा हांव व्हडा बावडटान मागो नाशिल्ली. एका हप्त्या उपरांत ताका एक इंटरव्यूचे कॉल आयले आनी ते सिलेक्ट जावन ताका बरें इंटर्नशीप मेळ्ळें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मीता म्हणली बहीण दुबय तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भयणीक BP हाय जावन बॉडी स्ट्रेस जावन बॉडी पेन सुरू जाल्लें. हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा बावडटान ताचे खातीर मागो नाशिल्ली आनी आतां ताची BP नॉर्मल जाल्या. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां.